पेडामळ तिळामळावेले 110 फामिलीक 7 दिसां भितर सुवात खाली करची म्हणून शिरवय कोमुंदादीन नोटीस काढल्या. लोकांचेर आकांत. लोक म्हणटात कितें ती फायन घालून घरां रेग्युलरायज करून उपकार करचे. आमदार काब्राल म्हणटा ह्या लोकांचे पयशे कोणे खाले आनी घरां बांदूंक दिलीं ताची चवकशी करची. आमदार बाबू कवळेकाराचेरय ताणें बाण मारले. वोट बँकाचे गणितांनी तिळामळावेले 900 जाणांचे संसार हुमकळ्ळ्यात. शिरवय कम्युनिदादीच्या सुवातीर सुमार 20 वर्सां जाली एक करून ही घरां उबी जाली. सुमार 110 घरां आणि तातूंत रावपी लागीं 1000भर लोक. घरां कायदेशीर ना. बेकायदेशीर घरां म्हणल्यार कम्युनिदादीच्या सुवातीर अतिक्रमणां आनी ती खाली करची म्हूण कम्युनिदादीन 7 दिसांचो प्राझ दिला. नोटीशी पळोवन लोकांचेर आकांत. माझ्या कडल्यान कोणी पैसे घेतल्या ताका लागून हांव हांगा आसा. तेन्ना आतां सदांच आमकां भिरांत कितें की आमचे घर वयतले अशी आमकां भिरांत आसा. कितें आसा तें तेंच्यांनी फायन मारपाची आनी कितें जाता आमच्या नांवार तें करून दिवपाचें इतलेंच मागता आमी. आनी काय हय काब्रालाक सुद्दां मेळ्ळें. आमी काब्रालाक सुद्दां रिक्वेस्ट करता की आपल्याक मदत कर. हम लोग इधर आके 10 साल हो गया. हमको पहला इधर लाइट नहीं आता, पानी नहीं आता. काब्रेल सर ने सब कुछ लाके दिया. अभी हमें छोटा छोटा बच्चों को लेके सीनियर सिटीजन बुढ़ी लोग किधर जाके बैठेगा. घरां बांदतल्यांनी खंय पैसे फारीक केल्ले. जोडिल्लो कश्टाचो पैसो अधिकाऱ्यांक दिलो आनी उपरांत घरां बांदली. आता फायन जाल्यार फायन घालात मात घरां रेग्युलरायज करून दियात म्हूण लोक काकुळटे घेता. तो किधर जाने का. अभी जो भी है तुम लोग हमारा घर बचाओ. जो भी है क्या करना है, जो फाइन भरना है तुमको पंचायत से, हमको किधर से भी फाइन भरना है जो है हम लोग भरने के लिए रेडी है. आता है हमको वोट डालो, तुमको वोट डालो, हम वो करता है, हम ये करता बोलता है. हमारा मड़गांव रेशन कार्ड आता, उधर का एक्सचेंज करे. वोटिंग कार्ड आता, तुम्हारे लिए हमें कितना कितना करे. इधर तुम्हारे को वोटिंग दिया हम लोग. हमारा उधर भी आता, मड़गांव भी आता हमारा वोटिंग. पयली हो वाठार केपे मतदारसंघात पडटालो. उपरांत कुडचड्यार आयलो. शेल्डेचो सरपंच प्रमोद गावस देसाय म्हणटा घरां बेकायदेशीर म्हूण खबर आसतनाय खंय ताणें लायट आनी नळाक कनेक्शनाक पंचायतीची एनओसी दिल्ली. इनलिगल घर बांदता म्हणून खबर आहा आमकां. ऑब्जेक्शन कोणी कंप्लेंट दिल्यार हाडटलो न्हू आमी. कोणी बांदपाक शकता खंय घरां. पंचायती रायट ना हाडोवपा रायट आहा पूण कोणी तर कंप्लेंट दिवपाय न्हू. आनी सरकारान ताका सांबाळून घेवपाचें, त्या लोकांक घेवचें. कित्याक लोकांनी पयशे दिवन त्या लोकांनी बारीक बारीक लोकांनी ती घरी घेयल्ली आसाय. ताका कारणीभूत कोण विकलो तो कारणीभूत चड पयलीं. आमदारांनी आशा दाखोवन दवरले म्हूण लोक सध्या घुस्मट्टा. मात परिस्थिती विपरीत आशिल्ल्यान जाहीर उलोवन दाखोवप कुस्तार. ताचेर कुडचडेचो आमदार काब्राल कितें उलयता पळयात. आनी केप्यां मतदारसंघात जेन्ना पडटले त्या लोकांक विचारपाक जाता तुमी सगळ्यांनी की ते इल्लीगल घराक केस हांवें करूं ना. ती केस चालू जाल्या 2016तल्यान 2011तल्यान 12तल्यान 13तल्यान कोणे तरी 50,000 घेतले, कोणे 1 लाख घेतले, कोणे 2 लाख घेतले जागा आपणाचो म्हणून. आनी लोकांक घरां बांदपाची आशिल्ली. तेणी बाडे लोकांक पयशे दिले आनी घरां बांदून घेतली. आनी हो विशय बाबूक खबर ना तर बाबूकय खबर आशिल्लो. ही सोल्युशन कोण हाडना, फक्त ऑपोजिशन आसा म्हूण टिका करता. ही घरां बांदूंक सुवात दितना कोणे पयशे खाल्ले ताची खंय चवकशी करची. म्हणजे म्हजें म्हणणें कितें, पयलीं ती जे कोणे पयलीं बांदलेली आनी इतली वर्सां तांकां लायट उदक सुविधा आसा तांकां आमी सांबाळून घेवपाक जाय. पूण रेव्हेन्यू मिनिस्टरान थ्रू प्रॉपर चॅनलान पुलीस जाल्यार पुलीस इन्क्वायरी करपाक जाय. कोणे पयशे घेतले लोकां कडेन, गरीब लोकां कडेन ते घरां बांदपाक, हे इन्क्वायरी पयलीं रेव्हेन्यू मिनिस्टरान करपाक जाय. दुसरी गोष्ट तांकां रेग्युलरायज करपाक आनी न्यू घरां थंय येवपाक बंद करपाक जाय. केपे मतदारसंघाचो वाठार आसतना सुमार 60 घरां उबी जाली. सुवात कुडचडे मतदारसंघात आयल्या उपरांत आनीक 60-70 उबी जाली आनी अजूनय उबारप चालूच आसा. आनी आमदार आपले काडून दुसऱ्याच्या माथ्यार मारतात. घरां बेकायदेशीर म्हूण कम्युनिदादीक खबर आशिल्ली. 10-20 वर्सां घरां वाडत गेली. सरपंचान लायट उदक दिले. आमदाराकय सगळी खबर. वोट बँकेच्या गणितांनी तिळामेळवेले शेकड्यांनी संसार सध्या उमकळ्ळे इतले खरे. प्रुडंटा खातीर मयूर नायक. आता पळोवया गोंयच्या बाकीच्या वाठारांतल्यो कांय खबरो. उत्तर गोंय जिल्लो कायदो सेवा प्राधिकरणी पणजे आनी VM साळगांवकर कॉलेज ऑफ लॉन एकठांय पयलो स्टेक होल्डर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम केलो. That the rights and the privileges of children are well taken care of. And the legislature considered desirable to constitute statutory legal authorities at the national, state and district levels so as to provide
effective monitoring of legal aid programs. NALSA has come up with a scheme for children, NALSA Child Friendly Legal Services to Children and their Protection Scheme 2015. Deals with protection of children below the age of 18 from sexual offences. The Goa Children's Act deals with protection of children from all sort of abuses, child abuses. दिवचलचे लायन्स क्लबान दिवचल पालिकेच्या सफाई कामगारांचो भोवमान केलो. सुवाळ्याक आमदार राजेश पाटणेकर आशिल्लो. शहर बरे उरचे, सुंदर उरचे, स्वच्छ उरचे, रोगराई जावची म्हणून काम करतात. तर आमची बाबा नोंद हो समाज घेता काय ना हो प्रश्न कर्मचाऱ्यांना पडले असतात. पण म्हाका दिसता की आमच्या सरकार समारंभात किंवा दिवचल नगरपालिकेक केंद्रीय सरकार समारंभात तुमकां जाण जालें आसतलें सगळ्या कर्मचाऱ्यांक की आम्ही केलेले काम या शहरा खातीर फुकट वचना ज्याची नोंद पालिका लायन्स क्लब सारखी संस्था जी आसा ती तुमची नोंद घेता, जी समाज तुमची नोंद घेता, तुमचे काम लक्षात घेता. भितरचो सगळो जो कचरो आसा पळय जे आमच्या जे कामगार वर्गान जे आमच्या भोवमान केलो तेंचे हे कामगार वर्ग म्हणटा ते सगळो भितरचो कचरो म्हणटा तो लागीं म्हणून त्या प्लांटा पर्यंत पावोवपाचें ते सामकें सेग्रिगेशन करून जो म्हणटा तो प्लांटाचो तो कसो प्लांटाचेर पावल्या उपरांत मशिनरी गेल्या उपरांत ताचें फर्टिलायझर कशें यूज पर्यंत तयार जातलें इतलें काम हे आमचे वर्कर करता. ऑल ओव्हर गोवा जितले सिटीज असले हांव आज कॉन्फिडंटली सांगू शकता की बिचोलीम टावन बिचोलीम सिटी ही सगळ्यात मोस्ट क्लीनस्ट सिटी आसा. दिवचले व्हडले क्लबाची सांस्कृतिक कार्यावळ जाली. घोर मनाला लावू नग पाठ जगाला दाऊ नग पतंग देखो उड़ी उड़ी जाए उड़ी उड़ी जाए उड़ी उड़ी जाए दिल की पतंग देखो उड़ी उड़ी जाए. विनंती आसा की तुमच्या क्लबाच्या सदस्यांकडे की इतलेच मर्यादित न रावता या व्हडली क्लबाचे आनी ह्या व्हडल्या गांवाचें नांव व्हडलें जावन सकून गोंयभर जावपाक जाय. आनी थोड्या दिसांनी आमच्या बिचोलचो आमकां बरो विकास जाताना आमकां पळोवंक मेळटलो. जो कोण बरें काम करता थंय टिकाकार आसता आनी टिकाकार आसूंक जाय. नाजाल्यार बाबा आपली कला कशी जाली थोडार बाबा बरें म्हणप फाटसून वायट करप अशें पण चलता. टिका जाली तरी कलाकारांनी हिरमुसले जावचें न्ही. आमोणा दिवचले संत तुकाराम कला आणि सांस्कृतिक संगीत विद्यालयान घेतिल्ल्या अखिल गोवा घुमट आरती सर्तीचे पयले इनाम माड्डोळच्या साई महालसाक फावो जाले. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. पणजेच्या रोटरी क्लबान एक्सिडेंटा वेळार जखमीक तात्काळ कितें उपाय करपाक जाय ताचेर ट्रेनिंग दिली. 3 दीस चलिल्ले ट्रेनिंग सेशनात वट्ट 19 पार्टिसिपंट वांटेकार जाल्ले. ह्या वेळार पार्टिसिपंटांक बारीक सारीक गजाली कश्यो हाताळप ताचे प्रात्यक्षिकां सयत ट्रेनिंग जालें. Ambulance you have called already. Who will you call now on the roadside? Police. You are going to call the police because the traffic is going to be going on. Somebody has to guide that. Otherwise, you could be the next casualty. But don't drag the people off, saying that move away, move away, move away all the time. Is that very clear? Involve them. Tell them your plan of treatment. आम्ही Dr. Jorson Fernandez, कुकडचे गावचे सर्जन एक्झामिनर आणि चेअरमॅन सेंट जॉन ॲम्ब्युलन्स असोसिएशन गोवा स्टेट ब्रांच.
आमी असले फर्स्ट एड कोर्स ऑर्गनायज करतात. हो कोर्स फुडें जावन आसा आमचे रोटरी क्लब ऑफ पनाजी मेन क्लबाचो प्रोग्राम जावन आसा. आमी तरेतरेचे फॅक्टरींतल्यान तरेतरे इन्स्टिट्यूशनांतल्यान लोक आयज आमचे कडेन हांगा जमा जाल्ले आसात, रजिस्टर केल्ले आसात. तांचे खातीर आमी हो फर्स्ट एड कोर्स घडोवन हाडिल्लो आसा. हातूंत जो पळय सिलेबस करिक्युलम जो पळय आमचो आसा तातूंत आमी तांकां पयलीं सद्याक आमचे रोल कितें आसा, आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें आसा, पेशंटाचे हक कितें आसा हें आमी तांकां सांगतात. ताजे भायर आमकां एबंडनमेंट आनी नेग्लिजन्स म्हणून लागता. म्हणल्यार आमकां जाय तें करपाक मेळना, ताका एक शिस्त आसता फर्स्ट एड दिवपाची. ते शिस्तेचे बरोबर आमकां प्रोटोकॉल मेळटात. ही इंटरनॅशनल प्रोटोकॉल आमी सगळे आमचे पार्टिसिपंट्स पळय आशिल्ले तांकां आमी शिकयल्लीं आसात. आमचे कडेन कमीचे कमी 19 पार्टिसिपंट आशिल्ले आखे गोंयभरच्यान आयिल्ले हांगा. तांकां सगळ्यांक आमी हो 3 दिसांचो कोर्स केल्लो आसा. 2 दीस पयलीं तो चालू जाल्लो, आयज आमची तांची एग्जाम जाल्ली आसा. आनी आमी तांकां ताजे भायर ब्लिडींग, वुंड्स, सॉफ्ट टिश्यू इंजरी, फ्रॅक्चर, हाडां बिडां मोडली जाल्यार जाय ताका कितें करपाचें, कोणूय बेहोश पडलो ताका तपासप कसो वयर सकला सुकून, एक मनशाक वयर सुकून बिल्डिंगांतल्यान सकला कसो व्हरपाचो तेंवूय बीन आमी शिकयतात. कित्याक आमकां जाय ते पद्दतीन मनशाक ओडपाक मेळना, व्हरपाक मेळना. आमचे कडेन 2 हँडेड सीट, 4 हँडेड सीट, 4 and half ह्युमन स्ट्रेचर, तशें आमचे तरेतरेचे स्ट्रेचर आसा. त्या स्ट्रेचराचे थंय चूज करपाक जाय खंयचे मार लागल्यार कसली मेथड घेवपाची आनी त्या प्रमाणे आमी तांकां चूज करून व्हरपाक शिकयल्यात. घेऊ एक ब्रेक.